Yeah.
Thank you.
Oh.
Amen.
Thank you.
Thank you.
Kung natuka ami teri moga mitusok ta
देवा चे सुबीत देने जाऊन आसा या संसारांत आमची भोवमोलादीक आस्त वा ग्रेस्त काय आमची आवय बापूय जावन आसा. कोणाक आवय बापूयचो खरो मोग आसा तांकां आवय बापूयच्या मरणान भोगची दूख कोणायकी थांबोवंक जायना. आज आमची मलगडी भयण देंसील बाय लांब पिडयेंत कश्टांत कुटुंबाच्या मोगांत आज ती मरण पावल्या. कोश्यास ती थोडे वर्सां सुर्तीक जियेला जाल्यार तिच्या कुटुंबांत तिका मेळ्ळो मोग. त्या मोगांत वैजाच्या की सर तिका मोग भलायकी जावन आसले. आज तिच्या मरणांत तिचे कुटुंब वाडो सगळी फिरकस आम्ही दूख भोगता. पूण आमकां आसा एक जोवण पुनर्जिवनपण जिजून आमच्या खातीर कुर्सार भेटयिल्ल्या त्या सक्रिपिसा वरवीं जिवंतांनी मेल्ल्या असल्या पातकांच्या भुकसण्या खातीर भेटयिल्ल्या त्या सक्रिपिसाचो फळ आजुनी आमकां लाभता. हेमिसाचें बलिदान तिच्या बसोवतो, तिच्या अज्ञा बसोवतो, पातकांच्या भुकसण्या बसोवतो आनी देव सर तिची कथा बसून तिका सर्गींच्या राजांत घेवं म्हूण आमी मागया. तशेंच आज दुखेस चल्ल्या तिच्या भुरग्यांक नातरांक मोगाच्यांक आमी बुजोवण मागया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवन आमची पातकां आमी वळखून घेवन देवाची काकुळट मागया. प्रार्थया. सर्वदा देवांचे बापा, तुझो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हण बाबार्थान आमी वळखोवन घेता. ताचे सवें मरण गेल्ल्या देंसील आमच्या भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावं फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता. आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्नेच्या एकपणांत जियेता रजोड सलयता सस्नाच्या सस्ना. जनवयेच्या पुस्तकांतले वाचप. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दग्ध तांकां लागचे ना. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्ल्यांशी दिसली. ताचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावलो तांचो वेगळा सर एक सत्यनाश कसो दिसलो. पूण ती शांतीन आसा. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी आमार जिविताचो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवें आसूंक ती योग्य म्हणून ताका दिसून आयलें. भांगर उजान घालून तपासता तशें ताणें तांकां तपासली आनी ओम बलिये परी तांकां मानून घेतली. तांच्या जर्तीच्या दिसा ती परजळटली. सरच्या मदल्यान किटां बरी ती धांवतली.
ही राष्ट्रांची नीत करतली आणि फर्जांचेर राजवटी चलयतली आणि सर्वेस्पोरो सस्नाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयतल्यांक हें सत समजतलें आणि ताचेर विश्वास दवरतात ती तांचे सवय मोगान जियेतली. कित्याक ताणें विसून काडलेल्या कृपा आणि दया लाभतली. देवाचे उतार हे जीवंताच्या गावात सर्वेश्वरा समोर संकता जीवंताच्या फंडावन दवरून चार दीस जाले म्हणून ताका कडीस जालें. बेतानिया जेरुजलेमाक पयस नातुरलें सुमार 2 मैला भितर आसलें म्हणयेत. शहराचे सबार जुदेव मार्था आनी मोरयेक मेळोवन तांच्या बाबाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हण आयिल्लें. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्था ताका मेळोवंक म्हण फुडें गेली, पूण मोरी घरास रावली. जेजू पळोवन मार्थान म्हळें, सोमया तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरसून आसलो, पूण आतां जाल्यारी देवा लागीं तुवें मागलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा.
जिजम तिका म्हणे तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्था म्हणाली तो निमाण दिसा पुन जिवंतपणाच्या वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जिजून तिका सांगलें हांवच पुनर्जिवंतपण आनी जीव, जो कोण म्हाका सत्मंता तो मरत जाल्यार जियेतलो, जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत्मंता तो सस्नाक मरासो ना. हे तूं सत्मंताय. तिणें जाप दिली वय सोम्या संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवा सपूत तूंच म्हण हांव सत्मंता. देवाचे उतर हे क्रिस्त तयी हो मनुष्य भाव भयण. जणवेच्या पुस्तकांत 2:5 आमचे आवक एक सत्य सावळी मरणाक फोट्टो ना कित्याक ताचेर मोर मारल्या आनी कोणच पाटी येना. मरणाचेर मोर मारल्या म्हळ्यार तो दीस आमी जल्मोवचे आदीस देवान निर्णय केला. आनी एक पटी मरण पावलो तो कितेंच आमचे थंय पाटी येना. कितलोय बरो मनीस जावं तो पाटी येना. ती जावन आसा मरणाची दूख, ती जावन आसा नेस्ट लॉस्ट मनशा कुळाक. आज भोवशा आमच्या भयणीची कुटुंबाची भुरगीं नात्रां ह्या दुखींत आसात. तिरकाच्या पुस्तकांत 3:8-16 आमकां एक बुजोवन दिता. म्हज्या पुता मेल्ल्या पासून दुखां घालय, तुजी कंत उसारचे खातीर विळाप कर. कोणी तुमचे दूख दामून धरनाकात, तुमचे दूख उसारा. पावती बरी पावत्या प्रमाणे ताची कूड मातयेक लाय आनी ताचे समाधानाचे बेपरवा करी नाका. दुखां घडोवन रड आनी विळाप कर आनी उपरांत तुजी कंतस तुका बुजोवन कंतींत तुका बुजोवण मेळटली. वय मरणाच्या वेळार प्रत्येक जावन आवय बापूय मोगाची आनी अचानक अवघडांनी मरण पावता आसतना आमचे वरवीं दूख उतरांनी बुजोवंक जायना. पूण ह्या दुखींत एक बुजोवण आसा. कसली बुजोवण? इज्रायल प्रभादी 20:8 म्हणटा संवसारांत वस्ती करूंक कोणूच जल्मोंक ना. उडास्तोरा कोणी ह्या संवसारांत वस्ती करूंक जल्मोंक ना. आमी सगळीं ह्या संवसारांत पाशार जावंक वेचे. देखून एकल्याक आयिल्लें मोरण ताका म्हणणी आमकां हरी एकल्याक त्याच मोरणांत वांटेन आसा. आयच्या शुभोदेंत आमी पळयल्लें मार्था आपल्या मोगाच्या भावाच्या मरणांत दुखेस्त आसली, जायती तिका बुजोवंक आयिल्लें. पूण मार्थाच्या भितर आसली एक बुजोवण कोवी पुस्तक आमकां उक्ती करता. तिणें म्हणलें जिजून म्हणलें तुजो भाव जिवाक उरतलो. ती कितें म्हणटा? तो निमाण दिसा जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. त्या दुखी भितर एक बरोसो तिच्या काळजांत आसलो म्हजो भाव आज मेला वयी, पूण एक दीस तो जिवांत उरतलो. मरण शाश्वत न्ही म्हगेच्या भाव भयणीनो. मरणाक एक अंत आसा. इज्रायल प्रवचनाच्या पुस्तकांत 25:8 तो सस्नाक मरण नास करतलो. सर्वीस फोर्टीव हरी एक मुखा वयली दुखां पुसून काडटलो. म्हळ्यार एक दीस देव मरणाक सस्नाक नास करतलो. म्हळ्यार मरणाच्या बंदोसांतलो एक दीस मनीस भायर येतलो. ती आमची बुजोवण. देखून सांग पावलो करीतकरां बरयल्या पहिल्या पत्रांत 15:20 म्हणटा निमाणे फाडो जातलो वैरी जावन आसा मरण.
निमाने पढ़ो जांसो बेरी मरण अन ये डिस त्याग मरना ताऊन हरिये क्लेगी सुड़का मेल्टली तसली बुझोन मात चा कालजां असली बुरोस असल्लो डिजाउन असलीचे बुझोन मजो बाव एक डिस निमाने उठतोलो उन डिस बुरोस जीजों दर्द के लाने मले हाउस तो पुनर जीवन पुनानी जीव हाँ हंगा सा मार्थ मनाली वही सुनिया हम पाठ्यता बाबा ने बनी नो आज आमीन याम छा मलगड़िया बनी शा दुखिंद तिची बुरकिया ने नात्रा दुखमाची यस दुखी दास्तना या दुखी भीतर अम कहीं बरोसा सा आज अल्तवेरियम से सोमी मंटा हाउस जी आनी जीवन बोनो एकुन सांपो पुलिस के नंबर ले पत्र आते एक अध्याय विषय सात वाले मंटा तुम चे मोदे आशा तो क्रिस्तस तुमच्या महिमेसो बरोसो ते महिमा एकदिस आमच्या कुडी के मेल्टले निमान दिसा तो आमचो क्रिस्त आमचो बरोसो कित्याक म्हळ्यार तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाला एकूण तसल्या बरोशांत आज आमच्या ह्या आवयची गूढ भोव दुखीन पराधी काळजान आम्ही मातयेक लायता एक दीस एक आवय आपल्या कामा खातीर पोरगांवांक येता आसतना दोगा भुरग्यांक सोनू सजे आसलें निमाणशे ल्हान भुरगें इल्लें व्हड भुरगें दोगांयन चलयो आनी ती बस स्टँडार बसून बॉम्बेचे बासार बसतना हे धट्टे भुरगें आवयक पोटलो धर सोडूंक सोडना रडटा बोमरता धरणी लोळटा कशेंय ताका सोडोन आवय बसाच्या सिटीर बसता आपल्या पुताक टाटा करता पूण हे भुरगें पळोवंक तूं पळयना आनी हे व्हडले भुरगे ताच्या धट्ट्याक म्हणटा मम्मीन आमकां प्रोमीस केला उडास आसा की तुका ती दळा इकडी बरो रडचे रावून पळयता मम्मी तुज्या भक्तीक येता म्हूण सांगलें न्ही उडास आसा की तुका ती दळा इल्लें दोपुणें जाता वय म्हणटा उपरांत दिसता मम्मी तुका कितें हाडटा म्हूण सांगलें बर्थडेक भुरगें म्हणटा केक आनी उस्तर आनी गिफ्ट तशें जाल्यार मम्मीक टाटा करता ही म्हणा रे व्हडलें पळय त्या दळा ते भुरगे दुखा बसून मम्मी टाटा म्हणाले की त्या दुखांत आसलो भरोसो म्हजी मम्मी फाटी येता म्हजी मम्मी म्हाका गिफ्ट हाडून येता म्हजे जल्म दिसा फाटी येता म्हणल्यार भरोश्यांत त्या दुखी त्या दुखीस्त काळजांत ते भुरगे दुखा बसून मम्मीक टाटा म्हणटा आज आमी भरियेतल्यांनी त्याच दुखांत आमच्या भयणीक आदिवसनाक आज भुरग्यांक कठीण दुखभक्त जावंकलो फाटल्या पांच वर्सांनी तिची हांव भेट करतलो तिका एक आसली दूख आपणाक पिडा आयला म्हण न्ही म्हज्या पिडे बरी म्हजी भुरगीं कितली कसतात म्हण ती दुखभक्तली ती म्हणटली म्हजे बरी ह्या भुरग्यांक सुटक ना फादर एक मीस ना फादर बऱ्या फंक्शनां वचूंक जायना फादर म्हजो ती कितली मोग करतात आज मगाच्या भाव भयणीनो प्रत्येक सांगच्या भुरग्यांनो आज ती तुमकां सोनू सोमना ती परतून येवन ते महिमेवंत सुमयेच्या पुनर्जिवनपणांत एक जावन आपल्या कुडी समेत फाटी वयतली पूण तेय धावन तुमी दिल्लो मोगार ती फाटी तुमकां मागोवन दितली आमचे आवयचें रीण आमचे वरी परी करूंक जायना पूण खंयचीय आवय बापूय भुरग्यांचें रीण दवरून वसनात गेल्यार तेय धावन तुमकां ती मागोवन काडटली तुमी दिल्ल्या मोगाक सर्गीची गुटपा ती मागोवन काडटली जायतो त्याग सक्रिपेस जॉनानी आयरीन तिच्या भुरग्यांनी खेळा हांवें पळयल्लें कॉलेजी घेतना इस्कॉला घेतना आपल्या आजचे कितल्या मोगान ताणें सांबाळला तो मोग ती घेवन गेल्या तो मोग देवासो तुमकां ती फाटी दितली देखून ती मेला म्हणले चिंताप सोडून ती आज तिच्या घरा फाटी गेल्या ती फाटी येतली ती आमकां मागोवन दितली ती सुमी संगी सस्ना खंयची येतली म्हणल्यार पुरोशांत आमी दुखेस्त काळजान आमी तिका आदिवस मागया आमी रविया मोगाच्या भाव भयणीनो आज ही आमच्या भयणीक संवसारीक खंयची वस्त आमी दिवंक जायना आज तिच्या या यात्रेक पयनात तिका आमचे मागणे तिका भेटवया
क्रिस्त आमच्या संयमारिपात आमची सुडवंक आनी सर्गीच्या राजाची वाट दाखयलाय. तुज्या पुतांच्या मेटांनी चलून सर्गीच्या राजा खातीर जीव कृपा आनी बळ दी म्हण मागता. बापा आमचे प्रार्थनाय मरण पावल्ले आमच्या डेंजर सिक्वेरा तुवें सर्गीच्या राजा खातीरलाय. तुजे उपादेसपण जियेल्ले प्रयत्न सर्गीच्या सुखात आनी महिमे भरी जिविता कोण पावू म्हण मागता. जेजूचे पत्येवन बावडतेची जिणी जिवन प्रयत्न केल्ल्या डेंजर सिक्वेरा जेजून घडलेल्या ह्या पोवीत बलिदानाच्या बळान हातार पक्षून आमार जिवितान बाकीदार जायशें दया कर म्हण मागता. मरण पावल्ल्या डेंजर सिक्वेराच्या कुटुंबाक मरणा मारी पास जाल्ल्या दूख आनी बेजाराय हाडू करून तांचे सभेंत राव. बरो आनी दया दुसरोंदर जावन तांच्या मागणी आयक म्हण मागता. राखांनी सांबाळ तुजी खुशी करूंक अशें म्हज्या तांकां तुजो सांगप घेवन जिणेच्या दादोसकायेन बर म्हण मागता. मरणाच्या रेतीक आनी दुखेस कुटुंबांक भुजोवन जमलेल्या तुज्या बेसांव लाभो. आमच्या कुटुंबांनी मरण पावलेल्या सस्मोक विशोव लाभय. भक्ताच्या एकतारान आमकां दृढ कर म्हण मागता. शिपावयली गडी भर मागया मरणाच्या तणीर आसल्या सर पिडेस्तांक बऱ्या मरणाची कृपा मेळो. प्रतीक सावन ह्या आमच्या भयणीच्या कुटुंबांत मरण पावल्ल्या सर बाबा भयणीक ती सर्गींच्या रासांत संगता मेळो. बेफर्ग जयंत मरण पावल्या आमच्या सर बाबा भयणी जैत्या आत्म्या आज अनाथ आसात. जैत्या आत्म्याक आज आदार येवचे नात. तसल्या सर आत्म्याक आमचो मागण्याचो आदार बसोवया. आमकांय एक बऱ्या मरणाची कृपा देव हरियेतल्याक हो करूं म्हण मागया. देवा आमच्या सर्गींचे बापा तुज्या पुता जेजू ख्रिस्त मुखांत तुवें आमकां मरणाच्या बंदपासांतलो सोडयलाय. आमकां जीवन पुनर्जीवन जावन आसल्या जेजूच्या संगतपणांत आमी सर्वोत्सवांच्या मेटांनी चलोवन सर्गींचें दार उतरोवंक आमकां कृपा दी. त्या बरोबरच्यान मरण पावले आमच्या आमची भयण डेंसिल बाय तिकाय तुज्या तिच्या राजांत घे हे मागता हांव सुमया जेजूचे नांव. स्विकार सकर्मी पासून आम्ही तुका दया करून मानून घे. या सर्गींच्या उपायांक तिका निर्मूळ कर आनी तुज्या वैभवान बगी जावन जिवंक तिका घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांव भी. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो आमची काळ जाऊ बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस
परमेश्वरा पवित्र बापां सर्व वेदराणी ससनाच्या देवां सरकाळी आणि सर्वांतरी येशू ख्रिस्ता आमच्या समयावरवी आम्ही तुका दिन वसूं फावो ओखाईलो मिटीसो आणि आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवितसो भरवसो उदेलो मरण कोणाक ससुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी आमार जिवीताची बसवणी आमकां बुजवण दिता सर्वेस्परा तुज्या बावडटाचें जिवीत सरना तें बदलता हें संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सरकार सस्नसो निवास तयार जाता देखून आतां देवता बराबर आनी सर्गींच्या सदड बरां संगाती तुज्या मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता करूंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्व्यांत घडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता हांव जावन ती आमकां आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कशें कश्ट मरण सुसंकेच्या आदी ताणें वांटो घेतलो तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपल्या सुसांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची परी जेवण जाता आसतना काळस घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांकलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी सस्नी करराचे रगत पाकांचे बोक्सण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते मरवतले हे म्हज्या उडासाक करात पावड तसो गोड वर्ग छूया जिजो मेलो जिजो बापा जेजूच्या मनसो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी सडवणीची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवकणी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सांगतली आमकां समेस्तां पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पवित्र सगळें सगळ्यास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बाबा सगळ्या ह्या सगळी वर्गा बराबर तुका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेश्वरा तुज्या साकर न्ही डेन्सिलाची काकूळ केले तुका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नान अरविंद जेजू बराबर ती व्हेली तशीच ताच्या बराबर ती पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूळ कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्ता तुज्या परिसरेंत मुखा मोळपण येवंक फावो कर हांव समेस्तांची दया कर म्हणून मागता हांव कोरमेल्या देवाच्या मार्गा सांगाती सांज सुसायतीचो पती भगेन धन दिता आनी सर्व कडेन तुका मनवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पता त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय
पवित्रत्मेच्या इतपणा सर्व वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सस्नच्या सस्ना बापा लागी आम्ही आम सुदिस्फूर्त ग्रास मागतना ही आमच्या मलगड्या भयणीक देवा सस्न सुग्रास तुझ्या निवासांत सस्नाक सुख भोगूंक पाव कर म्हण हा तुबान मागया आमचे बापा सगळींच्या जिवितान सरसकाळी शांती समाधान आमकां दी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सुगंध जेजू क्रिस्तचे येणे पुरुषान अतिरिक्तल्यांक आमकां म्हणजे उदार कुटीन सर्पातांतली सुटय आणि सर आकांतली वाटय सुमिया जेजू क्रिस्त तुम्ही म्हज्या दत्ता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पापकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पावडचेर इश्ट घाल आनी तुज्या कशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी पोटान सांबाळ तुजी येताय आनी रजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सुमियाची शांती काल तुमचे सवे आसूं मागीर म्हाका सबर जावं एकामेकाक सुमियेची शांती दिवया देवाचे शिळये सुसराचे पाप करतले आमची मकूत कर देवाचे शिळये सुसराचे पाप करतले आमची मकूत कर देवाचे शिळये सुसराचे पाप करतले आमकां शांती दे ही जाऊन आसा देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती जीवन कोण आनी जीव आमकां हरियेतल्या सगळींच्या राजान सस्नाक सोग दिवची ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयली ह्या संजेर आमी सर सुभागी रक्षक
संसाराच्या पुण्या वेळार तुझ्या पुताचे मांस आणि रगत आमच्या वाटेचे जेवण जावन तुवें दिले तरी या पवित्र जेवणांत तुवें पसरल्या या आमच्या भयणीक सस्नाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण मागता तुज्या पुताचे सचे नवे मेल्ले कुडीक मातयेक लावन सकाळी ग भाव जांचे आसा निबरमाने पाठताना धन्यदेवाक विश्वासून प्रार्थया ह्या आमच्या भयणी डेन्सिलाची आम्ही मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवन पुनर्जीवनपणान विनाशी करून
आनी तुजो आत्मो भगवंतांच्या जम्यांत मेळो अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पदकांच्या फासांतलो सुटोन बापालो गिराजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांद्यार सस्नीक राहाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भगवंतपणाचो भगवंतांचो संगत तिका फावस जावं. डेन्झील आमच्या भयणीच्या आत्म्याक 27 नीस पोरवां बुधवारा 24 तारखेर सकाळीं 9 हांगासर दवरला. आतां कुटुंबा तर्फेन श्रद्धांजली अर्पूंक फुडें सरता रिक्षा मेंडोर्सा. कोण म्हाका सतमानता तो मरा जाल्यार जियेतलो आनी कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमानता तो सस्ताच मरासो. सम्य जेजू क्रिस्ताची उतरां जावन आसा. दुखेस कुटुंबांत मोगाच्या न्हू देवदिन डेन्सिल सिक्वेरा तिच्या जिणेचे एक मोठी नदर गरजे तर 1984 डिसेंबराचे 22 निरू डेलिका कॉपलांत श्री अंतन सेरावो आनी मागदेलेन सेरावो हांच्या कुटुंबांत 6 भुरग्यां पैकी 25 जावन जल्मली. प्राथमीक शिकप निरोडेन सांपोवन प्रायेक पावतस बजपे फिरगजीच्या कत्तलसरांतल्या विक्टर सिक्वेरा हाच्या रागीचें लग्न जालें. 64 काजारी जिवी देवान तांकां फावो केलें. पती मिलिट्रींत वावर करनासल्यान शिस्तेचे हांचे जीवन जावन आसले. काजारी जिवितान तांकां 5 भुरग्यांचे देणे देवान तांकां फावो केले. 6 चेडके आनी 1 चेडूं 10 नातरांचे देणे देवान तांकां फावो केले. आनी अशें देवान तिका 84 संवसारीक जिवन फावो केलें. 2006 पती देवादीन जाल्ल्या उपरांत आपल्याच घरांत आपल्या निमाण्या पुता जॉना सगळी ती वस्ती करतली. फाटल्या 4 जावन तिच्या दोळ्यांक दिश्ट संपूर्ण तरान दिल्ली आनी ह्या वेळार तिच्या भुरग्यांनी तिची विशेश तरान जतन घेतल्या. एके कुशीन कठीण पिडा आनी दुसरे कुशीन दोळ्यांक दिश्ट ना आनी ह्या सगळे परिस्थितीन तिच्या सर भुरग्यांनी तिची बरी सेवा केली आनी ती सेवा देव मेसवून तांकां दराळ आशिर्वादांनी भरतलो म्हणून आमची पातयेनी जावन आसा. देवान तिका दिल्लें मिसांव तिणें बऱ्यापणी संपयलां. बरी पोतीन बरी आवय वाड्या घरान बरी शेजार जावन ती जियेल्या. क्रिस्ताच्या मेटांनी सरोवन तिणें प्रयत्न केला. तिणें ह्या संवसारीक केल्ली सर सुखी पदकां देवता बसून सस्ताचे विश्व तिका फावो करले म्हण आमी मागया. आनी तिच्या दुखेस कुटुंबांत देव सदांच बुजवण पाठवून गीत जालो असो जागो देव आपल्या हजरपणान भक्ती करून म्हण आमी मागया. सर्व आमी सांगता म्हणया सस्ताचे विश्व ही तिका आमी देव बरें करून म्हणचे कुटुंबाच्या घातलें दोन उतरां मोगाच्या न्हू मरणाच्या रितीन सर्वाय रितीन तुमो कर सहकार दिल्ले आमचो तिगुरचो मोगा सुविधा फादर रॉनी हांकां दिकोन हांकांय हांव ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आयसी मिसाचे प्रधान ह्या जाग्यावन आसले फादर स्टॅनी आनी आमचो सहायक निगा मिसाच्या बरें सहा भेटून करूंक सांगता मेळ्ळा तांकांय आमी ह्या दुखेच कुटुंबाच्या आमी देव बरें करूं म्हणटा. तिगुरचो उपादेश आनी तो सवणाचो वाड्याचो मोगाचो उरकार आनी ताकाय ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मांय अस्वस्थ आसतना कुटुंबाच्यांनी वाड्या घरांनी मोगाच्यांनी तिची भेट केल्या. प्रत्येक घरांत तिच्या शेजारच्या आख्रिस्तांव भोंवडांनी जायत्यो पट्टी तिची भेट कर तिका बुजयला आनी तिका धीर दिला. ह्या खातीर दुखेस पुतां तुमकां रुणी जावन आसा आनी तुमकां समजता की देव बरें करूं म्हणटा आनी तिच्या आनी मांयच्या अंतीम पयना हजर जाल्यार तुमकां समजता मोगाच्यानो
त्या कुटुंबातले सोमिस्तान देव करू म्हणटा आणि बिगारान सांगले भशेन हे दोघेच तुमकां पीठ सेलां आसता. तिच्या सातव्या सातव्या दिसाचे मीस 24 तारखेर बुधवारा सकाळी 9 वरां दवरता हेच तुमकां म्हाका च्यापणे आणि वखदा च्यापणे आणि तिच्याच नगाचेर मागो सातव्या दिसाच्या मिसाक तुम्ही हजर जायचे म्हणून दुखेस कुटुंबाच्या हांवें तुमच्या लागीं विनंती करता. सोमिस्तान देव बरो करू. देवाच्या भागे वंदन सत्मो आम्ही तुझ्या दिन करता क्रिस्ता ते मेल्ल्या सत्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता सांगात पुनर्जीवन ती जातले म्हणून तीर बरोबर शान पात घेता या विनाशी जिवितांत तुझ्या साकर्णीक सभार्थनी आनी तुवें भरली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता ते भक्तांची एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचता सर्वेश्वरांचें प्रार्थन तूं काकुळतीन मानून घे तुज्या साकर्णीक सर्गीन चिंता रावं घड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा हांव ती बाबत तेंच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवण दिशी कर अशें क्रिस्ता सवें पावून तुज्या सांगता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदांक काळ जियोव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं एक मिनिट पर्यंत कोणे मरणाचे दीस घालूंक ना त्यांनी जाय कर दोनी तर्फे फुडें सरचे निमाणे मरण त्याने
Kotika mora
Oh.
ते आणि सोडून करून घेऊ तिकडून उभं राहून आणि Thank you.